गायन घेऊया G8. 예수 암차 소야 소로얌카 밭향도냐 옹루당차 지와차 예예 소냠샤 Chakula nasa kildit soninaka atawewe vatokele surgichega devatakle utke koru potune सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो जेजू कृपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकारी आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या सांतान डिसुजा हाच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून आनी दुसरें तेसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मार्ता वालेस हिच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया मिनीन फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. कितें भाशेन ह्या दिसांनी ओल्ड गोवा जो इलिगल स्ट्रक्चर बांदलेलो आसा ताचेर जायतीं जाणां सत्याग्रह करतात तांचे पासत मागुया. सरकारान आपले दोळे उक्ते करून बेगीनूच ही ऑर्डर दिवंक आमी सरकारा पासत मागुया. जे ऑथॉरिटी आसात तांचे पासत मागुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी आमच्या गोंयचे पोरजे पासत गोंयच्या राज्या पासत आनी आमच्या जण एकल्या पासत इल्लोसो वेळ ओगीच रावन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
तिच्या भाव भयणीनो सोमी येवचो जालो आनी तो येता तेन्ना तो आमकां आमचें जण एकल्याचें जिवीत वाडोवंक आपयता वा आमच्या जिवितांतल्यो घडयो आनी जिवितांतले आमचे जागे आसा ते वाडोवंक आपयता की जेजू आमच्या ह्या जिवितांत भितर सरूंक ताका फावो तो जागो आमी दिवं. पूण जायते फावटी आमी आमचें जिवीत भायल्या वस्तूंक घडये उक्तें केलां वाडयलां पूण देवीक वस्तूंक आमी आमचें जिवीत ल्हान केलां. असलें आमचें चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटांतल्यान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमासो अपराध बोगूड अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच संकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो ना आनी आमच्या गुन्यांवाक लागून आमी खोंतीन भरल्या. तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोडवंडाराच्या येण्यान आमचीं काळजां तुज्या संतोशान भर आनी फावो ते परी तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. भुरग्यांक जल्म दिवंक नाशिल्ल्या वांचड्या अस्तोऱ्यानो कुशालकायेचे उल्हास सोडात. केन्नाच बालोंतपणाच्या दूख भोगूंक नासलोल्यानो कुशलकायेन आनी आनंदान मुरगटात. कित्याक म्हणटा सर्वेस्पोर सोडलोले बायलेची भुरगीं लग्न जालोले पोतिनीचे भुरग्यावून चोड. तुजो तोंबू रुंद कोर, तुजे पड्डे सोदोळ सोड, तुजीं दोरां वाडय, तुज्यो दांड्यो गोट कोर. तूं उजव्यान आनी दाव्यान वाडटली. तुजें कूळ एरा राष्ट्रांक आपल्या ताब्यांत करतले आनी सोडलोली शारांनी बसतलें. भिवू नाका, तूं लोजेक सांपडची नाय. काळीज गोठ दवर, तूं दोळडीरपणाचे लोळटीक लोडची नाय. तूं तुज्या आंकवारपणाची लॉज विसरतली आनी तुज्या विधवापणाचो शिराप उगडास काडची नाय. कित्याक तुजो रोचणार तुजो पोती जातलो. ताचें नांव दोलबारांचो सर्वेस्पोर. जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवंडार. ताका सगलो प्रिथ्वीचो देव म्हणटात. एके खोंतीक दुखीक सांपडलेले सोडलोले पोतिनी भाशेन सर्वेस्परान तुका नव्यान आपयली. तुजो देव म्हणटा, कोणे तरी आपल्या तरणाटपणाचे पोतिनीक सोडल्या जायत. घडीभर तुका हांवें खरेंच विसरलो, पूण व्हडा मोगान तुका परतून वेंगेंत घेतलो. क्रोधान बरोवन इल्लो वेळ हांवें म्हजें मुखामोळ तुका दाखयलें ना, पूण सासणीक मोगान हांवें तुजी काकूत केली. तुजो सोडवंडार सर्वेस्पोर म्हणटा. नुयेच्या दिसांनी केल्लें तशें हांव आतांय करतां.
न्हंयच्या उदकां नव्यान संवसाराक बुट्टी हाडची नात म्हूण हांवें सोपूत घेतलोलो तसोच आतांय घेता. म्हजो राग तुजेर काडचो न्हय आनी तुका धमकावचोय न्हय म्हूण हांव सोपूत घेतां. पर्वत नपयत जायत, दोंगर हालोवन येयत, पूण म्हजो मोग तुका केन्नाच सांडचो ना आनी म्हजी शांतीची कबलात केन्नाच हालची ना. अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, तुजी काकूत करता तो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. परतून म्हणया, आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. जबाब, आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलोय. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर थगता. जबाब, आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकूत कर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रोडण्यांतलो काडून दीस, तुज्या आदारान आतां बुट्टां नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितीखाळी. जबाब, आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खें मुनिसकूळ देवाचें थारोण पळयतलें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जुआवाच्या निरोपी जेजूचो जबाब घेवन गेल्या उपरांत जेजू लोकांक जुआवा विशीं म्हणूंक लागलो. तुमी कितें म्हूण अरण्यांत पळोवंक गेल्ल्यात? वाऱ्यान हालता तसली एक बेट? ना तर कितें म्हूण तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक मोव आंगोस्त्रां न्हेसलेलो मनीस? ना, व्हड मोलाची आंगोस्त्रां न्हेसतात आनी मौज मारतात ते राजवाड्यांनी असतात. तर तुमी कितें म्हूण पळोवंक गेल्ल्यात? एका प्रवाद्याक? होय, आनी तो प्रवाद्या परस व्हरतो म्हूण हांव तुमकां सांगता. हो पळय, तुजे मुखार हांव म्हज्या दुताक धाडटां आनी तो तुजी वाट तुजे फुडें तयार करतलो. जाचे विशीं अशें बरयलेलें आसा तो होच. तुमकां आनीक एक सांगता, बायलांक जाल्ल्या सगल्या भुरग्यां भितर स्नानदाता जुआवा परस व्हड कोण ना. तरी पूण देवाच्या राज्यान सगल्या परस ल्हान तो ताचेहून व्हड.
आनी हे आयकलेल्या सगळ्या लोकांक तशेंच दंड वसूलदारांनी जुआवांचें स्नान घेवन देवाची मांडावळ मानून घेतली. पूण फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी स्नान घेतलें ना. देखून आपणा विशीं देवाची येवजण तांणी निर्फळ केली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. तिच्या भाव भयणींनो, जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी लागीं येता आमच्यान समजूंक जाता की देवाची येवजण आमचे भितर आसा. आमचे खातीर आमचे सवें देवाची येवजण एक आसा. आनी देवाची येवजण जी आसा ती आमच्यान मानून घेवपाक जाता व ती आमच्यान नाकारपाक जाता. कितेंय करूंक जाता. देव ती फकत आमकां दिता. तें मागीर मानून घेवपाचें काय तें नाकारपाचें, भायर रावपाचें तें आमचेर दल्ललें आसा. येवजण म्हणटा तेन्ना येवजण्यो आमी जायत्यो काडटा. प्लॅनिंग, आमच्या जिविताचें प्लॅनिंग म्हणटा तें येवजण म्हणटा ती जावपाकूच जाय. मागीर ती आमच्या खाशा जिविताची जावं आमच्या घोराब्याची येवजण वो जावं आमच्या गांवची येवजण वो आमच्या राज्याची, आमच्या देशाची आनी आख्या संवसाराची येवजण म्हणटा ती जावपाकूच जाय. प्लॅनिंग. आनी ह्या पासत आमी आयकता ती उतरां CZMP, ODP, रिजनल प्लॅन, मागीर 5 वर्सांचे प्लॅन, 10 वर्सांचे प्लॅन, हे सगळे आमचे पासत जाता. हे प्लॅन करता आसतना, ह्यो येवजण्यो करता आसतना आमची उदारगत जावचे पासत जायत्यो वस्तू वाडटात. रोड एक्सटेंशन, आतां सद्याक नॅशनल हायवे आमची वाडटा ती आमकां दिसती पडटा. आमची नॅशनल हायवे 17 जी आसा काणकोण ती पात्रादेवी पावता ती वाडत आसा, ती वाडयतात. तशेंच नॅशनल हायवे 4A ती बीन वाडोवपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा. हे एक्सटेंशनां जेन्ना चलता तेन्ना कारणां आसात कित्याक वाडयतात. कित्याक आमची येरादारी बरे भाशेन जावपाक आमकां आनीक जागो जाय, आनीक व्हडलो जागो जाय. मोटरां वाडल्यांत, लोक वाडला म्हणटच रस्त्यांचेर लूट जाता. वेग, स्पीड जी आसा ती सवका जाता. बेगीन पावपाक आडकोड जाता. ह्या पासत वाडोवप एक्सटेंशन. आनी तें एक्सटेंशन जाल्या उपरांत जायतीं मोटरां ताचेर वचपाक जातलीं. येरादारी वाडटली वो येरादारी सुसेगायेन वयतली. वेग वाडटलो, स्पीड वाडटली, बेगीन पावतले आमी. ही कारणां हें एक्सटेंशन करचें पासत. भाव भयणीनो, हें करता आसतना घडये कायदे बरे भाशेन सांबाळपाक जाय. वो जायते फावटी असल्यो वस्तू बेकायदेशीर केल्ल्यो दिसती पडटात. जायतें निसंटन केल्लें दिसती पडटा. शेतां पुरयल्लीं दिसता, दोंगर कातरलेले दिसता, झाडां मारलेलीं दिसता. हें घडये आमकां आवडना. पूण जायते फावटी जेन्ना प्लॅनिंग चलता तेन्ना थोड्यो वस्तू आमी काडूंकूच जाय, थोड्यो वस्तू सांबाळूंक जाय. जाल्यार हें जालें आमच्या संवसारी मना बाबतींत. ही एक्सटेंशन्स वाडोवप चालू उरतलें. आमच्या जिविताचेर जरी तर आयज आमी नदर मारली जाल्यार कितें, आयज केरीत भाशेन आमकां देवाचें उतर आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आपयता. तुमचे तंबू वाडयात. आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादीच्या पुस्तकान आमी आयकलां, तुमचे तंबू वाडयात, घोट करात, मजबूत करात. आनी हें वाडोवप, कसलें वाडोवप करपाक इजायास प्रवादी उलो मारता. केरीत भाशेन देवाक आमचे भितर घेवपाक आयज घडये आमी आमचो स्पेस उणो जाल्लो आसा. आमची येरादारी आमच्या जिविताची, आमच्या जिविताचो ट्रॅफीक भितर बरोच लूट जाल्ली आसा. सगल्यो वस्तू आयज आमकां आसात. आमकां आमच्या घराची चिंतनां आसात, आमकां आमच्या वावराची चिंतनां आसात, आमकां आमच्या घरच्यांची, मोगाच्या मनशांची चिंतनां आसात. आमी ज्यो येवजण्यो काडून दवरलेल्यो आसात, फुडें आमी कितें करतले ताचे विशीं आमकां चिंतनां आसात. भितर आमचे भितर सगळें ट्रॅफीक जॅम जाल्लें आसा. आनी जरी तर सगळी ही येरादारी आमच्या भितरली आमच्या जिविताची जरी तर घुसपा गुंदोळाक सांपडल्या, लूट जाल्या, बंद जाता, सवका जाता, जाल्यार वाडोवपाक गरज.
त्या पासत इसायास प्रवादी म्हणटा तुमचे तंबू वाडुया. तर आयच्या दिसा किरीत भाशेन जेजूच्या येण्याक आमी तयारी करता आसतना जरी तर आयज जेजू जल्मता जाल्यार म्हजे भितर आहा काय जागो हें जण एकल्यान आयज आमी चिंतपाक जाय. म्हजे भितर हो जागो सोम्याक आसा काय, काही सगळी म्हज्या जिविताची लूट जी आसा भितर सगळें खंचोल्लें आसा तातूंत जेजूक जागो मेळ्ळो ना जाय तो आनीक खंयसर जल्म घेवपाक वचत. जशें मारिया जेन्ना प्रसूत जावचे दीस आयिल्ले तेन्ना जागो सोदताली. जेन्ना ती जेरुसाल्याक पावली, बेतलेहमाक पावली, जागो सोदताली. एका घरांत तावन दुसऱ्या घरांत, दुसऱ्या तावन तिसऱ्या, कोणागेर सुवात ना आनी ह्या पासत निमाणो गोट्यान जल्मूक पडलो. हेच भाशेन आमचें सगळें जावपाचें आसा काय. आमचें सगळें भरलेलें आसा, जेजूक जागो ना आनी तो आनीक खंय वेता. जाल्यार भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानान असलो जागो तयार करूंक जुआंव बावतिस्तान उलो मारलेलो. हो जागो तयार करपाक जेजूय ह्या जुआंव बावतिस्ताचें मानून घेवपाक लोकांक शिकयता. हेंय चिंतून विचारलें कितें जाणा जावपाक गेल्ल्यात तुमी, कितें पळोवपाक गेल्यात, कितें शिकल्यात तुमी जुआंव बावतिस्ता कडेन. एका प्रवाद्याचो ताळो आयकून देवाचें उतर मानून घेवं, देवाची ही येवजण तुमची सवी आसा ती मानून घेवपाक तुमी तयार आसात हो प्रश्न. जाल्यार कोणें मानून घेतलें? दोंड वसूलदार आनीक हेर जे कोण पातकी आसात तांणी मानून घेतलें आनी तांचे सवें देवाची येवजण पूर्ण जाली कित्याक तांणी मानून घेतली. पूण फारिजीव धर्मशास्त्री आसले तांणी ती मानूनच घेवंक ना. आनी शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा आपणा विशीं देवाची येवजण तांणी निर्फळ केली. तर आयज आमचेय भितर जायत्यो वस्तू वाडूंक जाय. कितें भाशेन आमचे जिविताचे भाग जंय आमी बोगसणें दिवपाक जाय वाडूंक जाय. जायते फावटी आमी म्हणलेलें आसा म्हज्यान आनीक बोगसूंक जायना. दुस्मानकायो ज्यो आसात त्यो तश्योच दवरलेल्यो आसात. थोड्यांनी आमी प्रयत्न केल्यात बोगसूंक. एक पावटी बोगशिलो, दोन पावटी बोगशिलो, तीन पावटी बोगशिलो, कितले पावटी म्हण बोगशिपाचो आनीक नाका. बंद केल्ले आसात आमी आमचीं दारां. जाल्यार देव आयज म्हणटा वाडय, तंबू वाडय. एकामेकाचें बरेपण मानून घेवपाचें तंबू, एप्रिसिएशन दिवपाक एकामेकाक. आमी आयज बारीक मनाची जाल्या. कोणूय जरी तर वयर चडटा जाल्यार पांयांक धरलो उडयलो. क्रिटिसिजम आयज जायतें जाल्लें आसा. कोणूय बरें करता तें मानून घेवप भोव थोडें. पूण कोणेंय कितें इल्लेशें पासून कितें वायट करीत जाल्यार ताचेर आमकां उलोवपाक एकदम बरें दिसता. जाल्यार मन वाडोवपाक आयज आमकां उलो. हे भाशेन आमच्या जिविताचे जायते भाग आयज आमी वाडोवपाचे आसा. दुसऱ्यांची काळजी घेवपाची, दुसऱ्या सवें बरेपणान पळोवपाचे भाग वाडोवपाचे आसा. तर असले भाग वाडोवन आमी जेजू सोडवणदाराक आमचे भितर घेवंक तयार जावया. देवाची येवजण जी आमचे मदें आसा, आमचे भितर आसा, आमचे खातीर आसा ती निर्फळ जावंक दिवची न्हय पूण ती फळवंत करुया. आनी हे भाशेन देवाच्या राजाची आमी भागेली जाता. देवाचें राज आमी घेवंक तयार जाता. तर हीच तयारी आमची करून ही भेटवणी आयज करुया.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमच्या पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी भक्ती खरी भक्ती करूं ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आनी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय. उंचरगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुमया जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती तुज्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन. तुमचे तुंबू वाडुया. आमच्या जिवितान आमी देवाक सुवात वाडोवपाक आमकां कितें आदार मागुया आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कृशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बघूस आनी आमकां ताळे पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरभाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुम्या खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक हे घडये तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू. आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Deus atama chegar, ignora unyarupa, dane vadle bukeya, diuktile taneya, tatso maimo, wetmena shiro, tatso maimo, wetmena shiro. That's all my moon with men I shilo. That's all more with men I shilo. That's all my moon with men I shilo. That's all my moon with men I shilo. That's all my moon with men I shilo. That's all more with men I shilo. La gloria turbogesta, Sangati donia zakra, Ekaziona bursoi, Sugri puri pomachi, Tatso maimo,
나시로 다소 마이모 윗매 나시로 다소 마이모 윗매 나시로 다소 모 윗매 나시로 다소 마이모 윗매 나시로 다소 마이모 윗매 나시로 다소 마이모 윗매 나시로 다소 모 윗매 나시로 प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान वो तीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूं आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. 2 कोडवण्यो. चोत्रायदोची एक ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव्ह आमची तरणाटीं करतात इन एसोसिएशन विथ सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च दुलेर आनी आमी बीन सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च हो ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव्ह दवरलेलो आसा. हे 2 दीस म्हणल्यार फाल्यां 16वेर आनी 17वेर हांगासर आमची तरणाटीं हो तुमचो ई वेस्ट घेवपाक सांजे 4 ते 6 वाजता आसतली. हे मागीर सगळे आमी रिसायकलिंगाक धाडटले थ्रू सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च दुलेर यूथ जे आसा तांचे लागीं. म्हणटच तुमकां कोणाक खुशी आसा तुमचे लागीं वेस्ट आसा ई वेस्ट आतां क्रिसमसाची तयारी चलता आसतना तो तुमच्यान हांगासर हाडून दिवपाक जाता. मातशें चोत्राय धरची. ट्यूब लायट्स वो कसले हजार्डस वेस्ट आसा तो हाडचो न्हय. फकत ई वेस्ट तुमी जाणात कितें तें आमी पोस्टरूय बीन घालतले कम्युनिटी ग्रुपाचेर त्या प्रमाणे तुमी तो हांगासर हाडूं येता. दुसरी कोडवणी पंचायतीची. आयज जावन हो महोत्सव लिबरेशन डेयाक तयारी करूंक जो चालू जाता तो आयज चालू जाता म्हण कळूंक लायता. आयज आनी फाल्यां आमचे पंचायतीन सगल्यो मर्मुगांवच्यो पंचायती आसात तांचो कार्यक्रम जातलो. सकाळीं 10 वाजता सुरू जावन स्टॉल्स आनी सांजेच्या वेळार कार्यक्रम जातले. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण दी म्हूण सांगलां. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार. Jezus आमचे मोठे दवरून एका प्रितीनातून सगळ्या आमी परतून घाला ताच्या मोगा मोक्षाची खूण. Jezus आमचे मोठे दवरून एका प्रितीनातून सगळ्या आमी परतून
तुझ्या मोगा पक्षाची तू जेसूचो मोगा रस्तो आमी दोया वेल्या चाकरी जेसून गेली वेल्या चाकरी आमी